वास्तुर्गतिलाय नमो नमः। सर्वोपचारार्थे समर्पयामि। वास्तुर्गतिलाय नमो नमः। सर्वोपचारार्थे समर्पयामि। नमो ब्रह्मदेवाय गो ब्राह्मणहिताय जगद्गुरुनाय गोविन्दाय नमो नमः। आकाशात् प्रतिबन्धोऽयं सागरं सर्वदेवनमस्कारान् केशवं प्रतिगच्छति। श्लोकानि हतेति विधिये तस्मिन् दुरात्मसरेभ्याः तान्तोप्रणतेन ब्रह्मद्राक्षा व्याक्तेश्वरशबलगोद्गमजातेः या देवी सर्वभूतेषु शस्त्ररूपेण संस्थिता नमस्ते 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 नमः। नमो ब्रह्मण्यदेवाय गो ब्राह्मणहिताय जगद्गुरुनाय कृष्णाय गोविन्दाय नमो नमः। आकाशात् प्रतिबन्धोऽयं यथा पृथ्वीसागरं सर्वदेव नमस्कारान् केशवं प्रतिगच्छति। वनस्पतिरसो ध्रुवो गन्धाढ्यो गन्धोत्तमः आग्रेयः सर्वदेवानां प्रतिगच्छतां दीपं समर्पयामि। आहारं वक्षभोजने नैवेद्यं प्रतिगृह्यताम्। नैवेद्यार्थे सर्वोत्तमस्य नैवेद्यं समर्पयामि। नैवेद्यं ग्रहीतां देव भक्तिमयी हेतुलां गुरुकृतं देवं नैः प्रतिपराङ्गतिं सर्वराज्यन्तकार्याणि दधीक्षरप्रसानि च आहारं वक्षभोजने नैवेद्यं प्रतिगृह्यताम्। नमस्कारान् समर्पयामि। स्वामी समर्थ महाराज राष्ट्रपती ब्राह्मण देवता तुमच्याकडे जे काय संपूर्ण आपले या मंदिराचे जे काय कमिटी वर्ग ग्रामस्थ वर्ग यांच्या या ठिकाणी प्रयत्नाने या ठिकाणी त्यांच्या मनामध्ये जे काय या मंदिरासमोर जो आपला मंडप बांधण्याचं त्यांनी जे काय आयोजन केलं होतं तर त्या निमित्ताने संपूर्णपणे जे काय आपले साधे जे काम घेतात नाही या ठिकाणी सुरू होऊन तो लागणारा जो आपला पैसा आहे जी आपली सामग्री आहे ती वेळोवेळी त्यांना उत्पन्न झाली या ठिकाणी प्राप्ती करून द्या। त्याचप्रमाणे या ठिकाणी जो आपला कामगार वर्ग जो आपला काम करणार आहे त्या कामगार वर्गालाही लवकरात लवकर काम देण्याची शक्ती बुद्धी प्रेरणा या ठिकाणी प्राप्त करून द्या आणि तो आपला या ठिकाणी लवकरात लवकर देवा राष्ट्रीय ब्रह्मण देवता तुमच्या आशीर्वादाने तुझ्या मंदिरातील या ठिकाणी भव्य दिव्य असं मंडळ चांगल्या रीतीने उभा राहिला आणि उभा राहिल्यानंतर तेही जे आपले आमदार म्हणून पुन्हा या ठिकाणी त्या उद्घाटनासाठी या ठिकाणी आयुष्यमस्त मनोरथा सकला मंडप जावचो ह्या मंडपान कितें संमेलन जाता तें तुमकां सांगलां जावं ते बर्थडे वाडदीस आसूं जावं तो देवळाचो सण आसूं जावं तो दांडिया आसूं जावं कितें आमच्या बरें कार्य आसूं
देवळान जरी मंडप आसता सगळी बरी कार्य आसा ती आमकां हांगा घडोवन हाडूंक मेळटा. काही दिवसां पयलीं हे मंडप लावचो असो म्हणून ह्या कमिटीच्यांनी गांवचे लोक फुडें आयिल्ले आनी तेंच्यांनी आपल्या भितर कंट्रिब्युशन काडून हो मंडप आमी करचो म्हणजे बरी तेंच्यांनी बरें एक सजेशन घेवन फुडें आयिल्ले आनी ते तेंच्यांनी कंट्रिब्युशन करून तेंच्यांनी सुरवात केली. पूण तरी पूण म्हाका दिसता फंडाची गरज आशिल्ली ताका लागून हांवें आमचे कार्तिक कुंडेकर जे आसा हांकां रिक्वेस्ट केलें की हो मंडप बेगीन जावचो म्हणून. आनी तशेंच हांव नांव घेवन फाटीं दवरतना आमचे डॉक्टर अजय गावडे जे CEO आसा जिल्हा पंचायतीचे तेंचे कडेन हांवें रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां हें सेंक्शन दिलां. आयज कार्तिक फक्त खंय मरणाक गेला ताका लागून कार्तिक येवंक पावना पूण हांव खरेंच मनाक आघातल्यान आमच्या सगळ्यांच्या वतीन कार्तिक कुंडेकराक देव बरें करूं म्हणटा की आमचो जो डिमांड आशिल्लो रिक्वेस्ट आशिल्ली ती बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी फुडें तरी बेगींतल्या बेगीन सँक्शन करून हाडली आनी हें काम म्हाका दिसता हाजें फावंडेशन घालतलें आनी हांव म्हणजे सुरवात जावप केन्ना जातलें हें हांव आतां कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयतालो म्हणजे म्हाका कितें सांगलें की नेक्स्ट वीक तेंच्यांनी हें काम सुरवात करता म्हणून कित्याक पावस मातसो आसा आनी फाल्यांच्यान तें मटिरियल जें हांगा लागतलें हें काम करपाक सुरवात करतलें आनी फुडल्या 7 दिसां भितर हें काम जातलें जें करून बेगींतल्या बेगीन म्हणजे 2 म्हयने भितरूच ताणें सांगलां म्हाका अश्योर केला की हें मंडपाचें जें काम आसा हें पुराय जातलें आनी हेजे फुडें आनी कितें आसा एका टायम आसूं जावं आनी ड्युटी कितें आसूं तें सुद्दां आमी सगळें कंप्लीट करपाचें आमी घेतलेलें आसा. बेगींतल्या बेगीन आमी करपाचें तें काम घेतलेलें आसा. सो फक्त काम कंप्लीट जावंक जाय काम कांय उरून पावना हेची आमी काळजी घेवया. ही देवस्थानची कमिटी जी आसा ही एक्टीव आसा ते मॉनिटर जरूर करतले बऱ्यांतलें बरें काम करून घेतलें आनी बऱ्यांतल्या बेगीन बरें आमकां बेगींतल्या बेगीन हांगा एक बरो मंडप पळोवपाक मेळटलो. फक्त हेंच काम न्ही जाल्यार तेंची डिमांड आशिल्लो फाटल्या दिसांनी ज्या देवळाक ही स्पिकर सावंड सिस्टम जाय आशिल्ली ही आमी दिलेली आसा. परतूय आमी हें सोडून भुमिका देवस्थानांत हांगाच गिरी गांवांत तेंची सुद्दां आमी शेअर केल्ली आसा ती सुद्दां आमी फुडल्या विकान तेजेर उठावण करतले. ती सोडून आनी गिरी गांवांत फुडें राष्ट्रवादी आनी देवूळ आसा तेजेय आमी काम घेतलेलें आसा. सो ही 3 देवळां काम आमी सुरवात ह्या विकान करतले आनी फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर ते 3 देवळाची जी कामां म्हणजे शेड आसा जो मंडप आसा ते आमी पुराय कंप्लीट करतले. हें करता आसतना म्हाका आमची पंचायत गिरी पंचायती आसा तांचो भरपूर साथ मेळटा तांचो भरपूर सपोर्ट मेळटा. ते कंटिन्युअसली कामां म्हजे कडेन फॉलोअप करीत आसता. देवस्थानाच्यो कमिटी आसा तांची सुद्दां कंटिन्युअसली कामां वेगळे फॉलोअप करीत आसता आनी हें केल्ल्या कारणान म्हाका दिसता काम म्हणजे काम करून हाडपाची जी आमचें बी प्रेशर आसता स्टाफाचें बी प्रेशर आसता की कंटिन्युअस फॉलोअप केलें जाल्यार काम बेगींतल्या बेगीन जाता. सो हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. बऱ्या दिसांत बरीं कामां आमी घडोवन हाडल्या तशेंच एकठांय जावन आमी फुडलीं जी कामां आसात हांव पंचायती रिक्वेस्ट करता की जी आसा ती एकठांय जावन फुडलीं जी कामां आसा ही आमी वाटतात बऱ्या भशेन फुडें व्हरया आनी सगळ्यांक नव्या शुभेच्छा दिता. अजून पर्यंत तुमचो खूबसो असो सपोर्ट आमच्या देवळ्या गांवा खातीर आनी ह्या देवस्थाना खातीर जायत आसा. फुडलो तो आमी सेरी आनी सेरी बेगीन करून रेल्वेच्या म्हयन्याच्यानूच जाल्ले आसा. हो कार्यक्रम एखादी हॉल रेल्वेच्या म्हयन्यांत आमच्या आमदार आमचे गांवचे राखणदार राष्ट्रवादी देवस्थान तर्फे सगळ्यांचे आभारी आसा की तुम्ही ह्या कार्यक्रमांनी येऊन शोभा हाडली. तशेंच आमचे सर्व ग्रामस्थांचे आणि आमच्या कार्यकर्त्याचे तसेच समितीचे आमच्या केदारबाईक असोच पाठिंबा आसतलो आनी म्हाजी अशीच आशा आसा की सर्व अधिकारी तशेंच कार्तिक कुंडेकर आमचे ZP कानोळकर भाऊ तशेंच आमचे सरपंच हांव हेंचे सगळ्यांचे आभार मानता आनी ह्यो कार्यक्रम घडोवन हाडल्या बद्दल हांव सर्वांचे आभारी आसा. धन्यवाद.